क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार ह्या विशयाचेर हो दुसरो आंकडो हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां. आमकां मागणें करूंक जायनातल्या वेळार आमचे मागणें म्हळ्यार कितें म्हणल्या विशयांत हांवें थोडे विशय तुमकां पयल्या आंकड्यान सांगले. आमकां जायते फावटी मागणें करूंक आशा आसा, पूण आमकां मागणें करूंक जायना. आनी मागणें म्हूण सांगल्यार कितें? मागण्यांत आडंबर ना, आवाज ना. मागण्यांत आसचें मौन आनी देवातें आमचो संबंध. हें गरजेचें. आमी देवाच्या इश्टगतींत वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी तातूंत आमी मुखार वचोंक आमकां गरजेचें जावन आसा देवातें आमी वेळ पाशार करचो. देवा संगी आमी वेळ पाशार करचो. आनी कसलो वेळ हो आमी पाशार करचो? आतां मोगाळ बाबडीनो आमच्या समाजींत आमी जाणाव आनी तें सारकें. आनी आमी करिस्मॅटीक मुवमेंट आसचे कडेन आमी मागण्याक वेता. करिस्मॅटीक मागण्याक वेता, जामतेक आमी वेता. आनी थंयसर जायतो संगीत थंयसर आमी नाचचें आनी आमी ताळयो पेटच्यो आनी आमी देवाक उल्हासोवचें, आमी होगोळसोवचें. आपुरबायेचो वेळ तो, आपुरबायेचो वेळ. हांव ताच्या विरोध ना, खंडीत ना. पूण असल्याच संदर्भाक आमी राखोण मागणें करूंक आशेवचें म्हणटा आसतना तातूंत इल्लीशी बेजाराय भोगता. कित्याक मागणें म्हणटा आसतना भायलो आडंबर न्ही, मागणें म्हणटा आसतना म्युजीक आनी संगीत न्ही, मागणें म्हणटा आसतना फकत ताळयो पेटोवन आमी नाचचें न्ही. मागणें म्हूण सांगल्यार कितें? आमच्या देवा संगी आमी मोगान थोडो वेळ खर्च करचो. आनी हो वेळ कसो आमी खर्च करचो? जायते फावटी आमी चिंताव आमच्या समाजींत, आमच्या कुटुंबांनी मागणें म्हूण सांगल्यार तेर्स म्हणचें, आमोरी म्हणचें आनी नोवेनाची मागणी म्हणची आनी लांब लांब आमी लदिन्यो करच्यो. सगळें बरेंच ना म्हणना, तें गरजेचेंच. आमी 4-5 जाणां सांगाता मेळोन मागता आसतना देव थंयसर आसा. जेजून सांगलें उतरां आमी तें करूंकच जाय. कुटुंबांत आमी तेर्स म्हणोंकच जाय, आमोरी म्हणोंकच जाय, आमी सांगाता मेळोन नोवेना म्हणोंकच जाय, लदीन म्हणोंकच जाय. हें सगळें गरजेचें. पूण तेंच मागणें म्हणून आमी चिंतचें न्ही. मागणें म्हूण सांगल्यार कितें? मागणें म्हूण सांगल्यार आमचो संबंद एका इश्टा बरी आमी देवा संगी खर्च करचो. आनी त्या देखून आयच्या दिसा प्रत्येक जावन सेक्युलर कार्मेलितांक हांव एक संदेश दिवंक आशेतां. जायते फावटी आमी कितें चिंताव? आमकां कार्मेलितांक महान प्रेरण मागण्याचें मेळ्ळां प्रोफेत एलिया. प्रोफेत एलिया आमकां वाचूंक मेळटा ताचे विशयांत रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायातावन 19व्या अध्याया म्हूण आसत. पळया, हो प्रोफेत एकाच फरा थंयसर दिश्टीक पडटा पवित्र पुस्तकांत. ताका कसलीच चरित्र ना, ताचें कुटुंब ना, या कुटुंबाचे कोणी प्रावादी जाल्ले नात. तो एकाच फरा थंयसर दिश्टीक पडटा. आनी निमाणें देव ताका उज्याच्या रथाचेर सर्गा राजाक आपोवन व्हरता. उज्याच्या रथाचेर, फायरी चॅरियट. पण असलो महान व्यक्ती एलिया. आनी आतां कितें घडटा? एलिया प्रवादी आमकां प्रेरण दिल्लो तो, कार्मेलितांक प्रेरण दिल्लो तो. थोडे फावटी आमी एलिया प्रवादीन केल्लें एक काम हाच्या विशयांत वडपण उलयता. त्या विशयांत म्हाका इल्लेशें उलोवंक आसा. पळय, एलिया प्रवादी रायाच्या पयल्या पुस्तकांतल्या 17व्या वळींत तो वचोन आहाब रायाक कितें सांगता? ह्या गांवांत दोवी पडचो ना आनी पावसूय पडचो ना, दुकोळ येतलो म्हूण. कित्याक आहाब राय जेजेबेल राणये लागीं काजार जाल्लो. आनी ती जेजेबेल राणी भायल्या गांवची, दुसऱ्या संप्रदायांतली. आनी ती येता आसतना तिचे संगी तिने बाल देवाची पुजा
आणि बाल देवाचे ते देवासपण तिने इस्रायला काडिल्ले आणि हाका कारण जावन आहाब एक बरो मनीस आलो पूण जाल्यार ताच्या बायले वरवीं तो पाड जालो आणि ताणे बायलेन सांगिल्ले बरी ताणे ऐकलें आणि बायलेन त्या बाल देवाक थेंपलां आणि ताचे प्रोफेतांक हुमोक अशें म्हणून सगळ्या इस्रायलांत बाल देवाची पुजा जायचे म्हणून तिचे एक निचेव आणि हाचे खातीर प्रोफेत एलिया कितें सांगता आणि मुखार पावस येवचना दूख येतलो लोक कश्ट जातलो आणि ही देवाची शिक्षा म्हण 18व्या अध्यायात आमी वाचता थंयसर देवान सांगिल्ले प्रमाणे एलिया प्रवादी आहाबाक मेळोंक वयता आणि आहाब कितें म्हणटा तूं सुगी आमकां उपद दिवचो मनीस तुजे वरवीं आमकां दूख येयला तुजे वरवीं आमकां पावस ना आणि तो व्हड एलिया प्रवादी कितें म्हणटा पळय या म्हजे वरवीं न्ही तुजेच वरवीं कित्याक तुवें निजा देवाक मान करच्या बदलाक बाल देवाक मान करनासय बाल देवाक सॅक्रिफायस भेटोवनासय बाल देवाच्या प्रोफेतांक तूं आदार कुमोग दिवनासय हे कसले राज हांव तुजें खऱ्या देवाक मान कर आणि तो व्हड एक पंतवान उडयता तो आहाब राया हांव रुजू करता या आमी रुजू करया खंयचो देव सारको देव घे म्हूण खरो देव घे म्हूण कार्मेल गुड्यार आमी सॅक्रिफायस भेटया तुम्ही तुमच्या देवाक सॅक्रिफायस भेटया हांव म्हज्या देवाक सॅक्रिफायस भेटयता आता कोणाचो सॅक्रिफायस स्वीकार जाता तोच खरो देव म्हणून आमी मानून घेवंक जाय आणि अशें आहाब सगळ्या लोकांक ही गजाल कळीत करता हे पंतवान स्वीकार करता आणि एलिया प्रवादी सगळ्या लोकांक आपोवन व्हरून कार्मेल गुड्याचेर हे सॅक्रिफायस भेटोवचें एक कार्य आसा करता आणि पहिले तो कितें करता बाल देवाच्या प्रोफेतांक सांगता तुम्ही तुमचो सॅक्रिफायस पहिले भेटया मागीर म्हज्या देवाक हांव सॅक्रिफायस भेटयता कोणाचो सॅक्रिफायस खंयचो देव स्वीकार करता तो खरो देव आता बाल प्रोफेतांनी कितें केलें तांणी एक पाडो मारलो आल्तारीचेर दवरलो आणि मागोवंक सुरू केलें सकाळीं तावन दनपार म्हणसर तांणी मागले आणि तो व्हड एलिया प्रवादी येवन तांकां इल्लीशीं खेळकुळां करून कितें म्हणलो तुमचो देव कांय भायर पयनाक गेला कोणना तो कांय न्हिदला कोणना ताका उठया ताका आपया तो येवन तुमची बली तुमचो सॅक्रिफायस स्वीकार करून दिव म्हूण आणि त्या वेळा हे बाल प्रोफेत तांच्या हातांत आशिल्ली सुरी घेवन तांकांच ते चिरतात तांकांच ते गायकन घाण घेतात अशें म्हणी बाल देव तांचे मागणी आयकत घे म्हणून कांयच जायना दनपारा उपरांत एलिया प्रवादी आपल्या शिसांक आपोवन थंयसर एक आल्तार बांदता संप्रदाया प्रमाणे 12 फातर विंचून इस्रायल प्रजेच्या 12 कोळयांच्या नावार 12 फातर विंचून त्या फातराचेर आल्तार करून त्या आल्तारीचेर फाड्याक मार आणि तो कितें सांगता आपल्या शिसांक जाता तितलें उदक ह्या फाड्याचेर वता आणि तें उदक बोरोवन त्या आल्तारीतून देवोंक जाय ते दोनसर तें उदक बोरा म्हूण आणि उपरांत एलिया प्रवादी देवाक हाक बोब मारन मागता आणि तो व्हड आकाशांत एक उजो इतलो विशेष उजो देंवता आणि आसुल्लो सॅक्रिफायस फाडो आल्तार आणि फातर सगळे भस्म करून उडयता आणि तो व्हड लोकांक कळीत जाता की हो जावन आसा खरो देव म्हूण पूण हांगासर कितें घडटा भाव भयणीनो हांगासर एक विशेष गजाल घडता थंयसर एलिया प्रवादीक एक भर्म येता ताका धैर्य येता ताचे थंय एका तराचो जोश येता आणि तो जोश उपयोग करून त्या भर्मान तो कितें करता 450 प्रवाद्यांक बाल देवाच्या प्रवाद्यांक तो जिवेशी मारता पूण आमी जायते फावटी कर्मेलीत ह्या विशयांत नियाळ करून आमी कितें म्हणटा पळया एलिया प्रवादीन एक व्हडलें काम केलें कार्मेल गुड्यार ताणें 450 प्रवाद्यांक जिवेशी मारले बाल देवाच्या प्रवाद्यांक जिवेशी मारले हांव तो वडपण उलोवंक कांय ना मोगळ भाव भयणीनो कित्याक आमचो देव हेरांक लागड करचो देव न्ही
हेरांक जीव अशी मारसो देव न्ही. आमचो देव जीव दिवचो देव. आनी आमचो देव केदळास खंयच्याच फातक्याचे नास आशेना. खंयचोच फातकी मरण वसा जाय म्हणून आशेना. खंयचोच फातकी नास जाय जाय म्हणून आमचो देव आशेना. आमचो देव कितें आशेता? फातकी मनशान आपणाचे पातक रोडोन कन्वर्ट तर जावंक जाय. ताणे ताची जीण बदलून ताणे निजा देवाक मानून घेवंक जाय म्हणून तितल्यांत देव आशेता. आनी हाचेर आमकां कार्मेलितांक कांय वडपण उलयचें म्हणून गरज ना. पूण आतां कितें घडटा हांगासर हें घडिल्लेंच 450 बाल देवाच्या प्रॉफेतांक लागड काडिल्लेंच राणी जेजेबल रागान कडकडटा आनी ताच्या सोजेरांक धाडून एलिया प्रवाद्याक लागड काडूंक पळयता. आनी त्या दाळा एलिया प्रवादी पळापळ घेवन पयस वेता अरण्यांत. आनी सोलोन आसतना तो कितें म्हणटा देवाक, देवा हांव एकलोच उरलां सगळ्या इस्रायेल गांवांत एकलोच उरलां, तुका मान करचो, तुका आराधन करचो. आनी तो एका रितीच्या कारांदायन, एका रितीच्या बेजारायन, एका रितीच्या दुखीन वळवळून आसा. कसली ही दूख आमी समजून घेवंक जाय. कित्याक एलिया प्रवाद्यान कसली एक सूख केल्या हांगासर. प्रवादी जावन एक सूख केल्या. कसली ती सूख? देवान चिंतिनातलें ताणें केलें. 450 बाल देवाच्या प्रोफेतांक ताणें जिवेशी मारले. आनी त्या देखून ही खर अंदाई ताका भोगता आपल्या काळजांत. त्या देखून कठीणायेन तो वळवळटा. एका रितीचे निरासपण ताचे थंय आसा. आनी तो एका रुखाच्या मुळांत न्हिदोन आसतना बेजारायन कथीन तो कितें म्हणटा, सुम्या देवा म्हाका तूं ह्या संवसारांतलो व्हर, म्हाका जिवंक नाका, तूंच म्हजो जीव काड म्हणटा. म्हळ्यार इतलें निरासपण ताचें थंय आसलें. कित्याक ताणें एका तराची सूख आदारल्या हाचे वरवीं. पूण देव ताका खाण जेवण दिता. एक फावटी न्ही, दुसरे फावटी. आनी हें खाण जेवण जेवन एलिया प्रवादी होरेब पर्वताक येता. होरेब पर्वत म्हणून सांगल्यार सिनाई पर्वत, हाका होरेब पर्वती म्हणटात. आनी थंयसर वचोन एका माट्यांत लेपण बसता. आनी लेपण बसल्ल्या एलियाक देव आपयता आनी सांगता, एलिया एलिया हांगा कालें करताय. आनी तो व्हड एलिया प्रवादी सांगता, हांव निजा देवाच्या उर्बेन बरला म्हणून. निजा देवाच्या उर्बेन बरलाय तूं. एका माट्यान बसून आसाय, लिपोन आसाय. देव ताका सांगता, उठ आनी भायर येवन पर्वताचेर राव आनी थंयसर म्हजी महिमा तूं देखतलोय म्हणून. एलिया प्रवादीन देवाची महिमा देखली खंय कार्मेल गुड्यार. उजो देवलो, सगळें भस्म करून उडयलें. पूण ताका देव दिश्टीक पडोना. थंयसर देवान केल्लें तें काम, ती बली स्विकार केल्लें वय. पूण हांगासर कितें घडटा? हांगासर एलिया प्रवादी थंयसर पर्वताच्या देगेन रावण आसल्या वेळार एक कठीणाचें वारें वळटा. आनी ह्या वाऱ्याच्या वेगान आशिल्ले फातर पिटो पिटो जावन येतात. पूण देव तांतून नातलो. ताच्या उपरांत भुंयकांप जाता. देव तांतून नातलो. ताच्या उपरांत एक कठीण उजो ताका दिश्टीक पडटा. देव त्या उज्यान नातलो. आनी उपरांत कितें घडटा? थंयसर एका तराचें मौन ताका भोगता. आनी मौनांत एक आवाज ताका आयकता. मौनाचो आवाज ताका आयकता. हें समजोवचें कशें? मौन आसतना आवाज कसो, आवाज आसतना मौन कशें? हो एक देवाचो मिस्तेर. आनी हें सुस्तालेंत एलिया प्रवादी कितें करता? आपलें शॉल आशिल्लें तें पांगोरून घेता आनी आपणाच्या मस्तकाक तें रेवडायता. कित्याक तो जाणा आसलो निजा देवाक पळोवन खंयचोच मनीस वाचोंक शकना म्हणून.
हातू आमकां मेळचें लिसांव कसलें, आमकां कार्मेलितांक मेळचें लिसांव कसलें. देव व्हडा व्हडा संगतींनी आवाजांत आडंबरांत ना. देवान आसचें मौनपणांत. केदळा आमी देवाक आमच्या काळजांत सोदतावंगी, आमच्या काळजाच्या माट्यांत सोदतावंगी. थंयसर आमकां ताचो संपूर्ण अनुभव जावंक शकता. ते देखून आमी देवाक सोदूंक जाय खंयसर. हांवें तुमकां एक दृश्टांत दिलें. आमी करिस्मातीक मुवमेंटाक येता, बरें आमी वचोंक जाय. वर्साक 1, 2, 3 फावटी गेल्यार येवणी. पूण आमी तेंच मागणें म्हूण चिंतचें न्ही. खरें मागणें खंय जाता? काळजाच्या गुंडायेंत जाता. कशें एलिया प्रवादीक हे देवडल्या उज्यांत देवाचें दर्शन जावना. देवान तो सॅक्रिफायस स्वीकार केलो वय, पूण ताका खरें दर्शन देवाचें खंय जालें? त्या मौनपणाच्या आवाजांत. साऊंड ऑफ सायलेन्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. साऊंड ऑफ सायलेन्स. त्या घडये एलिया प्रवादीक देवाचो अनुभव जालो. ते देखून आमी सेक्युलर कार्मेलितांनी प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी देवाक सोदूंक जाय खंय? आमच्या काळजाच्या गुंडायंत, आमच्या मौन वातावरणांत. आनी हाका आमी कितें करूंक जाय? घरा आमी आसतना मागण्याचो वेळ आयिल्ल्या वेळार आनी मागणें करूंक आमी एक वेळ आमी विंचूंक जाय. खंयचो तो वेळ? सकाळीं उठोन बेड्डार बशिल्ल्या वेळार आमकां मागी येत गी. हांवें सणाची मागणी म्हणचें न्ही. आमी कुटुंबाची सांगाता मेळटा. तेर्स, आमोरी, नोवेना, लदीन तें पुरो म्हणटा. पवित्र पुस्तक वाचता. तें सगळें बरेंच. पूण म्हजो तो वेळ जेजू संगी देवा लागीं त्या मोगाच्या स्पंदनांत हांवें खर्च करूंक, मोगाच्या त्या घडये खर्च करूंक म्हाका इल्लोसो वेळ जाय. 10 मिनटां 15 मिनटां एक सुरें हांवें रावण मौनपणांत हांवें सोदल्यार खंडीत जावन देव म्हाका मेळोंक येतलो आनी देव म्हजें तें एक जातलो. आनी हाका आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमची मोबायल फोनां आमी बंद करूंक जाय. टेलिव्हिजन बंद करूंक जाय. रेडिओ बंद करूंक जाय. आनी आमच्या मोतीची चिंतनां आमी बंद करूंक जाय. थोडो वेळ 5 ते 10 मिनटां आमी एका कोणशार बसून देवातें आमी तो संबंध दवरूंक प्रयत्न केलो तर मोगाळ भाव भयणीनो, तांतू मेळची ती घटाय, आंतरीक आत्मीक घटाय ती विशेश जावन आसा. हे आमी समजून घेवंक जाय. प्रयत्न केल्यार मात्र आमच्या जिवितांत हें खंडीत जावन घडतलें म्हणल्यार कांय दुबाव ना. तर आमी मौनपणान देवाक भेटोवंक प्रयत्न करया आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांत. आमेन.